लास्ट टायमाच्या त्या हाजे कडेन मिटींग घेतली पळय त्या लास्ट टायमार पळय थंय मिटींग घेतली हाजे कडेन तेन्ना इजदोर फर्नांडीस आशिल्लो तो आतां खंय गेलो तुका काणकोणकार म्हण तुका विचारूंक जाता ते आयज खरें मिटिंगे करपाक आमी जाय ताका आपयलेलो तो खंय गेलो तो हांव विचारून तुका फुडल्या खेपे सांगता आतां म्हाकाय खबर ना ताका तुमी आपयल्लो आतां पळय इलेक्शनाक खूब फॅक्टर्स आसतात नवे इश्यूजूय येतात नवे फॅक्टर्स येतात आमी ग्रासरूट लेवलाचेर संघटीत जावन हें आमचें काम आनी तें करपा खातीर आमी कन्वेन्शन काणकोणच्यान सुरवात केली फातोर्डा पसून आमी वर्करांचें कन्वेन्शन करूंक काणकोणा आमी पयलें केलां फुडें आमी खुशावतीन जें कितें करतले तें विकास भगतान तुमकां सांगिल्लें आहा आमी सिरियस आहा आनी येणाऱ्या दिसांनी तुमकां दिसतलें की आमी ऑन ग्रावंड आसतले आनी कितें करपाचें आहा तें करतले तर तुमची टार्गेट आसा ती BJP हारोवपाची टार्गेट आसा अशे वेळाचेर फुडले फावटी आतां ह्या इलेक्शनान मुगेली युती उरतली काय कितें काँग्रेसीच्यान तुमची युतीचेर हांवें सांगलां ते भशेन युतीच न्ही हांवें तांकां इतलें पसून ऑफर केल्लें की हांव म्हजो पक्ष मर्ज करता पूण आतां ती परिस्थिती अशी जाल्ली आहा की हे 2 वर्स जाले हांव उलयतां 2 वर्सां ताजेर कांयच रिजल्ट येवंक आतां पसून आमी उलयता म्हणटात पूण उलयना सो आमी तें आतां उलोवप सुरवात करतले आमकां लोकांक जाय तें करपा खातीर आमकांय दिसता ती बदल करपाक सोंपें जाता सो तें आमी एक्सप्लोर करतले बट इन द इव्हेंट हायकमान वा आनी कितें लोकल चीफ मिनिस्टर खूब जावपाक फुडें सरले अशें जर जावन कितें तरी प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमी पक्ष हँड्सअप करून उबे रावचे ना आमी हातान हें घालचें कांकणां म्हणना पूण आमी ओग्गी रावचे ना आमी कितें करपाचें आहा तें करतले आमकां दिसता आमी हो पर्याय आनी आमी स्थानीक पर्याय आमकां कोणाच्या बापायची वोट न्ही कोणाच्यान सांगूंक जायना की ही मतां आपली कोणाचें बेस न्ही तें जितली मतां तांची तितली मतां आमची पूण आमचे कडेन भुरगे आहा आमी नवें रगत फुडें घेतलां आनी आमी हें नवें रगत घेवन ग्रासरूट लेवलाचेर बूथ लेवलाचेर ऑर्गनायज करता गेले फावटी तेंच जालें सर 64% वोट्स जी आसा तुमचे कडेन ऑपोजिशना कडेंतल्यान 31% वोट्स BJP जागृताय फातोर्डा मतदारसंघात हांव 3दां जिखलो अशेंच काँग्रेस BJP RGP आम आदमी पार्टी इंडिपेंडंट हे सगळे उबे रावतात पूण फातोर्डेचे जनतेक आमी म्हणजे तकलेन घाला की हे सगळे जॉयंट वेंचर हे सगळे BJPचे जॉयंट वेंचर आनी ताजे खातीर तांकां कशें मत मारप तें कळ्ळां ती जागृताय आमी दुसऱ्या मतदारसंघांनी हाडूंक जाय चड करून काणकोणा अशा मतदारसंघात जंय हें सामकें रिपीट जायत आसता हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ सो तो इतिहास परतो जावंक नाका म्हणून जागृताय चड करूंक जाय ती आमी करतली आयचे मिटिंगेक लोक बरो आसा बऱ्यापैकी येयला आनी तुमच्या बॅनराचेर तुजो फोटो आनी प्रशांत पवाराचो फोटो आसा म्हणजे कॅन्डिडेट चड करून प्रशांत आसलो पण प्रशांत आमचो जिल्हा परिशदेचो कॅन्डिडेट आशिल्लो सो प्रशांत आमचो फेस आसाच पूण आतां नवे जे प्लेयर आसात नवे आमच्या पक्षान आयले वो खडेगांत लोकल सपोर्ट आशिल्ले लोक तांकांय आमी बरोबर घेतले पळय ऑप्शन बंद जावंक ना राजकारणान ऑप्शन बंद जायना लास्ट मिनीट जाय पूण आमचो पक्ष असो की आमकां बदल जाय आमकां इलेक्शन जिखूंक जाय आमकां BJP हारोवंक जाय आमकां जाय जाल्यार आमी सॅक्रिफायसूय करूंक शकता सगळें आमी करूंक शकता बट फ्रॉम अ पोजिशन ऑफ स्ट्रेंथ वी वील टॉक वी वील नॉट टॉक विदाउट ऑर्गनायझींग गेले खेपेचें जालां पळय की काँग्रेसीन डिक्लेअर केलें आनी आमी ओगी रावले तशें परतें जावचें ना काणकोणा तरी जावचेंच हें तकलेन धरा सामकें समजा जर युती जालीच ना समजा जाल्यार तुमी 40 मतदारसंघात लढयतले काय कितें तुका दिसना म्हाका फोर्स आहा म्हणून 40 मतदारसंघात जर आनी कोणूय वचूंक शकता जाल्यार हांवूय बी 40 मतदारसंघात वचपाक शकता म्हाका ट्रॅक्शनूय आसा आनी म्हाका लोक वळखता हांव म्हणना की यश मेळटलें कितें आहा तें फायनली देवाच्या लोकांच्या हातांत तें पळोवया पूण फोर्स आहा स्वाभिमान आहा गोंयकारपण आहा आनी गोंयची जनता आसा आतां तुमी सॅक्रिफायस म्हणलें पळय वेळ जाल्यार काणकोण सॅक्रिफायस कोणीच करना अशें बोल्सार हात घालून कांकणां बायलांच्या हातान तसलें जायना दाखय कोण तुजो कॅन्डिडेट भाड्याचे बैल घेवन ते कॅन्डिडेट आमी एक्सेप्ट करचे ना तुमी लास्ट टायम आमकां उडयतले त्या मनशाक तुमी उद्द्यार दवरतले आनी मागीर तुमी युती म्हणटले आनी हांवें आयकुपाची ती कित्याक बरें दिसपा खातीर
तशें पळय कोणाच्या कानान घालून जावचें ना. गेले इलेक्शनाक दिगंबर कामत कितेंय जालें जाल्यार सिनियर मनीस आशिल्लो, ताका लिडरशीप आशिल्ली आनी ताई सेकंड रावंड म्हणून आमी ओगी रावले कित्याक लिडर तो आशिल्लो. आतां हे जे भुरगे आहा आनी हांगचे भायर सरता थंय आहा हे हांचे चिंतप खूब फुडें पाविल्लें आहा आनी ते जाय ते भशेन तांकां दिसता गोंयची जनता म्हळ्यार एक पिशी जनता. काँग्रेस म्हणल्यार मतां पडटली आनी कोण अशें ना तें कॉक्रोच म्हणल्यार मतां पडूंक शकता पूण काँग्रेस म्हण न्ही अशें आसा परिस्थिती आज. सो कॉक्रोचांक चड व्हॅल्यू आहा आनी आमी कॉक्रोचांक उघडपणान सपोर्ट करपी पार्टी. आमी कॉक्रोचां बरोबर आहा आनी आमी बरे कॉक्रोच सोदतात उबे करपाक इलेक्शनाक उमेदवार करपाक बरे कॉक्रोच आमी सोदतात तेन्ना आमी निवडून हाडटले आनी ते मागीर फुटून वचचे ना. फुटून गेल्यार तांचे दोके मोडटले.